सगळ्यांकी बरो दीस आणि बरी सकाळ मागता. वेदर आशिल्ल्या सर्व मानाच्या सैर्यांक प्रणाम करणं, मुखार आशिल्ल्या पोशकांक आणि आज पुरस्कार वा सन्मान स्वीकार केल्ल्या भुरग्यांक म्हजे आयच्या दिसाचे प्रणाम. आणि पयल्यान पयलें आज पुरस्कार घेतिल्ल्या सर्व भुरग्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां, उल्हास पाठयतां आणि कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. तशेंच हे कार्यक्रम आयोजीत केल्ल्या कातोलीक सभेचो अध्यक्ष श्रीमान आयवन मोंतेरो आणि तशेंच सर्व हुद्देदारांक आनी कातोलीक सभेच्यांक हांव बरें मागतां, देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकारी मनान तांकां बरें जावं दी म्हूण आशेतां. आमकां क्रिस्तांवांक एक नांव आसा, आमचो इल्लो कुर्लेचो स्वभाव म्हणून. मस्त कडेन हें आयकूंक मेळटा. कोणी वयर येता आसतना ताका वळून सकला घालची एक संवय आमच्या मदें आसा, म्हाका कळीत आसा. हांव सबार फिरगजांनी सेवा दिल्लो. 35 वर्सां जालीं पाद्र्याक जावन, आतां 36 वर्स. तशें म्हणटाना हें हांवें पळयलां. पूण ताचे वरवीं आमचे समाज, आमचीं भुरगीं आनी आमचे फुडारी मुखार वचनात. आमी केन्ना एका व्यक्तीन बरें केल्ल्या वेळार ताची पाठ तापडटा. बरें केलें तुवें आनी की बरें जावं म्हूण सांगता आसतना त्या व्यक्तीक मस्तू धैर्य मेळटा, एका तराची तृप्ती जाता. आनी आपणे काडल्या वावंटीक, हांवें केल्ल्या मेहनतेक समाज म्हणजे सांगता आसा म्हणलें एक चिंतप त्या व्यक्तीक मेळटा. आनी आज हांगासर तें कार्य जालें. आमच्या भुरग्यांनी, फिरगजेच्या भुरग्यांनी 10वी आनी PUCंत ह्या हळ्ळेच्या वातावरणांत आनी साद्या इस्कॉलांनी वचून बरें करून शिकून बरे अंक काडल्यात. आनी त्या भुरग्यांक विंचून तांकां सन्मान केला आनी पुरस्कार केला. हें एक बरें कार्य आनी खंडीत जावन ह्या भुरग्यांक हाचे मारिफात एका तराचें प्रेरण मेळटलें. 10वींत आशिल्ल्या भुरग्यांक भोगतलें हांवें PUCंत बरे अंक काडीचे आनी पुरस्कार जोडीचे. आनी PUCच्या भुरग्यांक हांवें म्हजें फुडलें शिकप बरें करन आनी एक फावटी पुरस्कार जोडीचे म्हणून खंडीत जावन हें एक प्रेरण आनी तांकां एक पाठिंबो दिल्ल्या बरी. त्या खातीर हांव कातोलीक सभेक अभिनंदन पाठयतां. हांव अभिनंदन पाठयतां ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायक. आज हांवें ह्या भुरग्यांक शेल पांगुडता आसतना एक कूस हांवें आवयच्या बापायच्या हातान दिल्ली. पळयली गे तुमी? कित्याक म्हळ्यार त्या भुरग्यांनी आज तें साधन करूंक कोण कारण? आवय बापय. त्या भुरग्यांची भलायकी बरी सांबाळल्या. त्या भुरग्यांक शिस्तेन शिकपाच्या वेळार बरो पाठिंबो दिला आनी तांणी परिक्षेंत बरें करूंक तांणी मस्त मेहनत काडल्या. आनी तशें जाल्ल्यान त्या भुरग्यांच्या आवय बापायक हांव शाबास म्हणटा आनी तुमकां उल्हास पाठयतां. कित्याक म्हळ्यार जें कितें तुमच्या भुरग्यांनी जोडलां तें तुमचे वरवीं. आनी लारिसान सांगलें ताका ताची आवय बापूय प्रोत्साह म्हणून. आवय बापूय फाटल्या 2 वर्सांनी कुवेट आसात आनी लारिस हांगा मुखार रावतलें न्ही? मुखावी वय. लारिसा कोण गुताय? जे काश्मीरामाची नात. आमचो काश्मीरामा वय, काश्मीरामाची नात, काश्मीरामाच्या पुताची धूव. पूण हांगासर रावोंक वातावरण तितलें बरें नासलें. तशें जाल्यार ताज्या आवयच्या ज्योतीच्या भयणीकर मुखार थंयसर रावून तें कॉलेजीक घेतलें. ताणें शिकलें कॉलेज CFL हांगा खंय देरेबेल ताणें न्ही KSRTC त्या वय. थंयसर ताणें सांगलें म्हजी आवय बापूय आनी आवय बापूय पयस आसल्या वेळार म्हज्या आवय बापायचो स्थान घेतिल्ली म्हजी आंटी आनी अंकल. तशें म्हणटा आसतना हर एका भुरग्यां कडेन हांवें विचारल्यार खंडीत जावन तीं भुरगीं म्हणटालीं आनी आमी टीव्हीचेर पळयलां, पेपराचेर वाचलां. कोणें एक विशेश साधन केल्ल्या वेळार त्या भुरग्यांनी सांगचें म्हज्या आवय बापायचो प्रोत्साह. आनी तुमच्या आवय बापायच्या प्रोत्साहान ह्या भुरग्यांनी इतलें साधन केलां. तशें जाल्यार आवय बापायक परत्यांनी कोण म्हजें अभिनंदन आनी उल्हास. भुरग्यांनो, उडास दवरा, उडास दवरा. तुमी कितलेंय व्हडलें जावंक पुरो मुखार, कितलेय पुरस्कार मेळटेत, कितलेय रँक तुमकां मेळात,
मुखार तुमी लाखांनी जोडशात, पूण उडास दवरा ह्या सगळ्याक कारण कोण? तुमची आवय बापय. आनी त्या आवय बापाय ते सदांच उपकारी मनाचेर रावा. आनी केन्ना आवय बापाय ते उपकारी मन दाखयतात? तांचें बेसांव तुमकां आसा, तुमचें जिवन केदाळाय नंदन जाता. ह्या दिसांनी भुरग्यांनी शिकप जातेच, वावराक वेतेच, जोड सुरू करतेच, तांचीं पाळां विसरोवची म्हाका मस्त बरी दिसता. एक 3-4 दिसां आदीं हांवें एक व्हिडियो पळयलो आनी तो व्हिडियो पळोवन म्हाका रडोंक आयलें न्हिद. तो व्हिडियो हांवें आमच्या गोवळीक परिशदेन फॉवर्ड करता म्हूण चिंतलें, पूण म्हाका इतलें दुखलें की केरळांत एकलो पूत ताच्या बापायक तो इल्लो प्राय जावन भविश्य ताका इल्लें जालें कोणा, त्या बापायक वण व्हरता, घरा भितर घालता, तें खोटो घालता ताज्या हृदयार, ताज्या गळ्याचेर पांय दवरून खोटो घालता, मारता ताका, कितलें मारता. पळोवन म्हाका इतलें दूख जालें. संवसार खंय पावला आज. आनी तांतूं तें कॅप्शन बरयलें, सकयल कोणी ते व्हिडियो पोस्ट केले आनी बरयलां, आवय बापायक ह्या तरान पळयल्यार त्या बापायन कसलोय जावं दी, खंडीत जावन हो भुरगो असो जायचे जाल्यार, दादलो जायचे जाल्यार कितलो त्याग केला, कितलो सॅक्रिफायस केला. भुरग्यानो, उडास दवरा, केदाळय उडास दवरा. तुमी कितेंय करीचे जाल्यार, कितेंय साधन करचें जाल्यार पयल्यान पयलें आवय बापय. आनी ती आवय बापय तुमकां दिसचो देव. देव आमकां दिसना, पूण देव आसा. पूण तो देव आवय बापाय मुखांत्र आमकां दिसता. तो आवय बापाय मुखांत्र आमकां पोसता, आवय बापाय मुखांत्र आमकां फुडार दिता. उडास दवरा केदाळाय. तुमकां शिकप दिल्ल्या टिचरांक, सिस्टरांक, मास्टरांचो उडास दवरा. आतां मास्टरांक, टिचरांक आनी सन्मान बारीक उणें. थोड्या दिसां आदीं म्हाका दिसता तेलंगाणान गे आंध्रांत पडना गे 10वे क्लासीच्या भुरग्यांनी तांच्या हेडमिस्ट्रेसाक 27 पावटी, कितले पावटी? 27 पावटी. 10वे क्लासीची भुरगीं. तशें म्हणटाना संवसार खंय येता. पूण आमी क्रिस्तांव, उडास दवरा, आमी क्रिस्तांव. आमकां ल्हानतावन दोतोनीन शिकयलां, शर्मावन आमी आयकलां, आनी आमच्या वडिलां सांगतात आमी गुणांनी शगुणांनी व्हड जावन येवंक जाय. आवय बापाय उपरांत आमकां शिकप दिल्लीं आमचे शिक्षकां. तिसऱ्या जाग्यार जावं पुरो आमचे याजक, जावं पुरो आमच्या फिरगेजीचीं वडिलां आमकां प्रोत्साह दितात, आमची पाट तापयतात, आमी मुखार वचूंक आमकां धैर्य दितात. तांचोय उडास दवरचें. वडिलां मेळ्ळ्या वेळार तांचे कडेन बेसांव मागचें, तांकां मानान लेखचें आनी तांकां तो गौरव दिवचो. हें आमकां बेसांव आमच्या फुडाराक. आमी नावाडीक जावचे 98 मार्क्स काडिल्ल्यान न्हय. आमी नावाडीक जावचे आमच्या विशयांत आमचे आवय बापय, समाज, पाद्र्याब वा उरिल्ले कितें म्हणटात. आमच्या विशयांत बरीं उतरां आयकोंक मेळ्ळीं, ताचे वरती नावाडीक सर्टिफिकेट आमकां दुसरी गरज ना. एक याजक, फिरगेजीचीं वडिलां, म्हजे टिचर, म्हजे आवय बापय म्हज्या विशयांत बरें उलयतात, ताजे व्हडलें सर्टिफिकेट गरज ना. तुमी बरे अंक काडल्यात आनी त्या अंका सवें हें जायचें आनी तें मेळ्ळें जाल्यार तुमचो फुडार नंदन. काल हांव चिंता, म्हाका आयिल्लें एक हांवें वॉट्सॅपार फॉवर्ड केलां, गुतून हांव चिंता, हांवें बरें संगती लिसांव आसलें हांव वॉट्सॅपार धाडटा आनी फिरगेचेक. आनी तें कलिंग म्हळ्यार एक आवय तुजो पूत सबार रितीन सलवलोन तो म्हाका जायना म्हणटा. आनी तवळ ताची आवय ताका एक खाली बरें पेपर हाडून दिता आनी म्हणटा, पुता हें पेपर नीट धर, होल्ड इट स्ट्रेट, नीट धर. तें पेपर नीट रावना, बेंड जाता. ताचे उपरांत ती आवय तें पेपर काडून घेता, मुदो करता आनी ताचे उपरांत तें सोडयता आनी पुताक दिवन म्हणटा, आतां नीट धर.
आनी तो चेडो तरणाटो तें पेपर अशें धरतना तें पेपर नीट रावता कित्याक आवयन तें पिठो केल्ल्यान मस्त कडेन मुदो जाल्ल्यान तें नीट रावता. ती आवय ताका म्हणटा पुता तूं सल्व लाय आनी सल्वल्ल्या वरवीं तुवें म्हाका जायना म्हणचें न्ही. तुवें सल्वल्ल्या वरवीं तुवें नीट रावोंक जाय आनी मुखार तुवें नीट आसूंक जाय. तशें म्हणटा आसतना तुमी मुखार तुमचें शिकप म्हूण धरून व्हरता आसतना थोडे फावटी इल्लेशे कस जातले शिकोवंक, थोडे फावटी इल्ली पुरासन जातली, थोडे फावटी इल्लें अपयदैर्य भोगतलें, थोडे फावटी इल्ली सलवणी मेळटली, थोडे फावटी सांगता तेवून उठल्यान तावन कितें आयकोंक मेळटलें. पूण ताचे वरवीं निराशे जावन बागोवन रावचें न्हय. ताच्या बदलाक धैर्यान रावा. हांव फूड करतां, म्हजे वरवीं साध्य आसा. म्हज्या आवय बापायच्या बेसांवान, देवाच्या आदारान, दुसऱ्यांच्या सहकारान हांव खंडीत जावन म्हजो फुडार बरो बांदून हाडटां. हें चिंता आसूंक जाय. सांगताच जिणेंत एक ध्येय आसूंक जाय. तुमी आतां 10वी आनी PUC जाल्लें भुरगीं, आनीक एक 10 वर्सांनी हांवें खंय पावोवंक जाय तें चित्र तुमच्या मतींत आसूंक जाय. आनीक एक 10 वर्सांनी हांवें खंयसर आसूंक जाय. आतां 16 वर्सां प्राय, 18 वर्सां प्राय, 26 28 हांवें खंय आसूंक जाय हें एक चित्र सपन तुमच्या मतींत आसूंक जाय. आनी तें सपन हर एका दिसा जारी करचें. हर एक दिसा हांव कोणाची इश्टागत करतां, म्हाका थंयसर पावोंक उमूक जाय इतकी हांव मोबायलाचेर वेळ करचितां, थंयसर पावोंक म्हाका कुमूक जाय इतकी हांव खंयच्याय सवये फाटल्यान वेतां, थंयसर पावोंक म्हाका कुमूक जाय इतकी हें हर एक फावटी चिंतूंक जाय. ध्येय नातली जिणी, उद्देश नातली जिणी ती आवराक वळोवण्याच्या कलेक रुखाडाच्या कुडका बरी. त्या रुखाडाच्या कुडका खंय ध्येय आसा की खंय वेलें थंयसर. आमचें जिवीत तशें न्हय. 26 वर्सांच्या प्रायर, 28च्या प्रायर हांवें थंयसर पावोंक आसा, हांवें तें करूंक आसा. हें सगळें सपन जायचें. आनी ताचे सांगता उरले संगती म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या वडिलांक आनी मात्र न्ही, मुखार तुमी बऱ्या स्थानार पावल्यार तुमच्या बरीच कश्ट जातल्या भुरग्यांक जावं पुरो समाजांत आमच्या कातोलीक कुटुंबांत फाटीं आसलेल्या भुरग्यांक खंयच्याय तरान आदार दिवचो आनी तांकांय प्रोत्साह दिवचो. हें करूंक जाय आनी हें केलें जाल्यार आमचें जिवन सार्थक. तुमकां बरें मागतां आनी मुखार मस्त पुरस्कार मेळोवं दी आनी तुमचें जिवन नंदन जावं दी. देवाचें बेसांव.